होमगार्डाक पुराय म्हयन्याचो पगार दिवप जायना, मात सय घेतना 30 दिसांची हजेरी म्हण सय घेतात. होमगार्डाच्या सॅलरीन 6 कोटींचो घोटाळो आसा. सरकारान हाचेर जाप दिवपाक जाय म्हण काँग्रेसीचो सरचिटणीस विजय भिके उलयला. RDX गो खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. जे आमचे आयज पुलीस डिपार्टमेंट आहा, पुलीस डिपार्टमेंटाचे जे होमगार्ड्स आहात आणि होमगार्ड्साच्या हितून सुद्धा करप्शन जालां आणि आमचे कडेन प्रूफ आसा. प्रूफा सुद्धा दितलो तुमकां. कारण हे होमगार्ड आसा पळय तांकां सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्या आणि तेचेर बरयला की 2019 आणि आयज आमी पळयता की 2023 ऑलमोस्ट 4 ते 5 वर्सां जाली. तेचे ASI म्हणटा पळय ते करपाक जाय. जे आमी पळयता की प्रायव्हेट सेक्टरान सुद्धा ASI कंपल्सरी त्यांच्या आरोग्या विशयी आणि खंयच्या विशयी त्यांची कॅर घेवपाक जाय, पण ती घेतली जाय वचना. हे जे होमगार्ड आसा ते तांकां ASI करूंक ना, दिवना आणि त्याची ऑर्डर आहे पळय, ऑर्डर आसा सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा ऑर्डर आसा की तांकां ASI दिवपाक जाय म्हणून. आता त्याची 4 days म्हटल्यार एकट्याचो कितलो जालो 4000 कट करतात. अशे 12000 कॉन्स्टेबल आहात सध्याच्या डेटीन होमगार्ड. 12000 आसा तितून म्हयन्याचे 48 lakhs रुपीज जातात. आता हे 48 lakhs कोण खाता काय कितें? हे 48 lakhs कोण खाता? मंत्री खाता काय जे डिपार्टमेंटातले लोक खातात? ही चौकशी करपाची गरज आसा. 48 lakhs पर मंथ म्हणजे 12 ते तुम्ही करा, 12 पंच 60 कितले जाले? करोड. 6 करोड जाले. 6 करोडाचो वर्साचो स्कॅम आणि इतले दीस चलता यांचो. काय सांगले पर इयर 6 करोडाचो स्कॅम. पर मंथ 48 lakhs जाता. 12,000 गव्हर्नमेंट कट करता. गव्हर्नमेंट कट करता. तुमका कॅल्क्युलेशन दाखयले की एकटो जो सॅलरी आसा पळय, एकाची सॅलरी आसा 4 दिसाचे, म्हणजे ह्या ऑर्डरी प्रमाणे की तांकां 30 दिसाची सॅलरी दिवपाक जाय. 30 दिसाची सॅलरी दिनात ते 824 रुपीज पर डे अलाउन्स कामाक आहा कळ्ळें. आता 30 दीस कळ्ळे कितले आसा तेंचे 8 ते 24 जाता. तितूंतले 4 संडे ते कट करता. हॉलिडेचे तांकां कित्याक त्या हॉलिडेक म्हणजे कितें, हॉलिडे पर वीक तांकां हॉलिडे मेळपाक जाय. जेन्ना पर डे तुम्ही पर डेजाच्यान काडटात आनी जेन्ना ऑर्डर आसा हेची सुप्रीम कोर्टाची आनी हेची ऑर्डर आसा, इम्प्लिमेंटेशन ऑर्डर काडला 2019 त्या 19च्या ऑर्डरीचेर क्लियरली बरयला तांकां ती अलाउन्स दिवपाक जाय म्हणून. मग तुम्ही हे 4 संडे तुम्ही काडटात, त्या 4 संडेचे कितले जाले? म्हणजे 30 दीस काम करता जाल्यार 24 दिसांचे तांकां पगार दिता. 4 दिसाचे जाले 4000, म्हणजे ते 800 धरले जाल्यार 4000 आणि कितें जाले, आणि 4000 into 12 होमगार्ड 12000 होमगार्ड आहा जाल्यार 48 lakhs रुपये जाता पर मंथाचे. हे पयशे खंय गेले? आणि एक गजाल तुमकां सांगपाक विसरलो की तेंची सायन घेताना 30 तारखेची 30 दिसाची घेता सायन. सिग्नेचर 30 दिसाची घेतात, सॅलरी घालतात 24 दिसाची.